आयिल्लो आसा हांगासर आनी बऱ्या गाज्या वाज्यान दिंडी घालून हांगासून हल्दोणा मार्केटानसून म्हणजे नासनोडा जंक्शना वयल्यान जी हल्दोणाची बॉर्डर सुरू जाता थंयच्यान ही दिंडी सुरू जाल्या ती देवळा पर्यंत वयता आनी ह्यो जो मुकुट अर्पण केल्लो आहा देवीक ते सगळे जे भक्तगण आसा देवीचे तेंच्यांनी कॉन्ट्रिब्युशन काढून हे मुकुट अर्पण केल्लेले आहा। देवस्थान कमिटीन जे बरें काम केल्लेले आहा जे काम त्यांचे सदांच चालूच असता म्हणजे एक वेगळे वेगळे त्यांचे कार्य करतात ते गेल्या वर्सा देवी खातीर एक बरो पाळणो केल्लो तेंच्यांनी आनी जो नवरात्र उत्सव आसलो गेल्या वर्सा तेका जी लोकांची हजेरी आसलेली ती पळोवपाक अशी आसलेली म्हाका दिसता ह्या वर्सा तेच्या पेक्षा चड लोकांची गर्दी आसतली आनी जी देवस्थान कमिटी वरासभर काम करीत असता जे जावं गणेश उत्सव हांगासर सेलिब्रेशन जाता देवळान नाल्यार नवरात्र जावं तो बऱ्या दबाज्यान जाता आनी लोकांचो जो प्रतिसाद आसता तो बऱ्यापैकी आसता। जी कार्य आहा तेंची हांव तांकां शुभेच्छा दिता हेच्या पेक्षा बरें कार्य आसचें आनी सगळ्या आनी आशिर्वाद घेवचे अशें मागता। अंदाजे कितको खर्च येयला कितें आयडिया एका अंदाजो 18 लाख प्लस खर्च येयल्लो आसा। एक पणजेचो हो ज्वेलर्स तेणी केल्लो आसा आनी सांगपाचें म्हणजे हे 18 लाख जमा करपाक देवस्थानान फक्त अपील केल्लेले आनी हे म्हयन्याभरा भितून लोकांनी हाडून हांगासर डोनेशन दिल्लेलें आहा। ही देवीची जे चमत्कार देवीन दाखयला पळय तो पळोवपाक मेळटा म्हणजे 18 लाख हरशीं जमा करपाक कितकोसोच वरासभर वयता खंयच्याय देवस्थानाक पूण हांगासर एका म्हयन्या भितूनच हे 18 लाख जमा जाल्लेले आहा।